नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परवामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। गावडेक काडले उपरांत मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा सुरू। सुभाष म्हणटा आपूण परफॉर्मिंग मंत्री। कावळ्याच्या शापान गाय मरना निळखंठान पत्रकारांक मारलो तोमणो, जाल्यार डिलायला म्हणटा आपूण मंत्रीपदा खातीर आसा तयार। इंडिगो फार्मा कंपनीन नोकर भरते खातीर देश पातळीचेर परतून जायरात काडिल्ल्यान बोवाळ। गोंयांत आशिल्ल्या कंपनीत गोंयकारांक प्राधान्य दितले म्हणून मुख्यमंत्र्याचें आश्वासन थारले फॉल। विरोधकांची टिका। गोंय राज्य दायज धोरण 2025 धोरणात ऐतिहासीक वास्तू, दायज घरां, लोककला, उत्सव, शिक्षण, कायदेशीर सुदारणा आनी जैवविविधतायेच्या राखणेचेर भर। पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसायाची म्हायती। नितळसाण कर लागू करपाची प्रक्रियाच मुळात बेकायदेशीर। पालिका कर भरात अवैधपणा वाडला। 2 दिसां भितून आमच्यो मागण्यो मान्य जाल्यो ना जाल्यार 23 जूनाक थारायल्ले प्रमाण म्हापशे बाजार बंद। वेपारी संघटनेची शिटकावणी। कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचेर आनी हेर प्रशासकी पदांचेर बिनराजकी मनशाची नेमणूक करची। कला क्षेत्रांतल्या मनशाक दिवचे प्राधान्य। कला राखण मांडाची मागणी। राज्यातले वन हक्क दावे 19 डिसेंबरा मेरेन निकालात काडपा खातीर सरकार गतिमान। शेनवारा 70 सांगे, धारबांदोडा, काणकोण, केपें आनी फोंडें मालात खासा ग्रामसभांचें आयोजन। आनी आतां खबरो विस्तारांत। गोविंद गावडेक मंत्रिमंडळांतल्यान काडल्या उपरांत मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा नेटान सुरू जाल्या। ह्या फेरबदलांत निळखंठ हळर्णकार आनी सुभाष फळदेसाय हांची नांवां येतात। हाचेर दोगांनी स्पश्टीकरण दिलां, पळोवया। गोविंदा उपरांत आनीक दोगां मंत्र्यांच्यो विकेटी पडटल्यो म्हूण राजकी सुत्रां सांगतात। कोण म्हणटा निलखंठाक काडटले, कोण म्हणटा सुभाषाक काडटले। हे विशीं पत्रकारांनी शुक्रारा दोगांकूय गांठून विचारले। सुभाष म्हणटा आपूण परफॉर्मिंग मंत्री, आपली खाती लोक कल्याणाची। निलकंठान पत्रकारांकूच उद्देशून कावळ्याच्या शापान गाय मरना म्हूण थोमणो मारलो। सो लेट सारकें ना हांव रेग्युलरली चीफ मिनिस्टराक वता आनी विदाउट अपॉइंटमेंट म्हणले नंतर हांव लेट गेलो ना। हांव 3:00 गेल्लो, हांव परत 7:00 गेलो, हांव रावलो 9 पर्यंत बिकॉज ऑल दोज हू हॅड टेकन अपॉइंटमेंट हांव केन्नाच मदींच वचून चीफ मिनिस्टराचे हातून भितर हें जायना। आय डोंट टेक समबडीज टायम एंड आय वेट अंटील माय टर्न कम्स। इट्स बिकॉज ऑफ दॅट हांव लेट नायट गेलो म्हणून ताचे वेगळे पद्दतीन ना। एब्सोल्युटली कांयच राजकारणाच्या विशयी म्हजे खात्याचे जे प्रश्न आशिल्ले आनी थोडेशे लोक तांकां मेळपाक गेले, तांकां घेवन गेल्लो। आयज म्हजे कडेन दिल्ली डिपार्टमेंट्स आसा ती फ्लरीश जायत आसा, लोक हॅप्पी आसा, कारण सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हे समाजाचे कल्याण करपाचें, मंत्र्यांचें कल्याण न्ही। तुम्ही मिडिया एक वर्सभर नाल फोडीत आहा म्हाका काडटा म्हणून पेपरार फोटो घालीत आसता। आता तुमचे खंयचं इन्फॉर्मेशन हांव नको, पूण जे पार्टीन हांव काँग्रेसून हांगा बीजेपीन जॉयन जाला ही कॅडर बेस पार्टी, विचारवंत लोक आहा, जेका काडपाचो, देंवोवपाचो, कितें दिवपाचें ही बरे स्टडी करून, डिस्कस करून, विचार करूनच सगळें चलता। हांव मिनिस्टर जाल्ल्याक म्हाका दिसता मिडियान 3ऱ्या म्हयन्याच्यानूच सुरू केला म्हाका देंवयता म्हणून। पूण हांव इतकें सांगूं सोदतां, जाणटे आमचे म्हणटाले कावळ्याच्या श्रापांनी गोरवां मरना म्हणून। कावळ्याच्या श्रापांनी गोरवां मरना। तुम्ही मिडियान कितके म्हाका करता 3 वर्सां जाली मिडिया काडीत आहा म्हाका। आय डोंट नो वॉट इज द एक्शन। म्हणजे आतां मिडिया तुमचे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करप पद्दत बरी काय फेल आहा। मजगती तिगांक काडले उपरांत परतून तिगांक नव्यान घेतले। सद्याक तरी दिगंबर, सभापती तवडकार आनी मायकलाची घरकान डिलायलाचें नांव रेसीद आसा। मंत्रीपदा खातीर आपूण तयार आसा म्हूण डिलायला उलयली लेगीत। मॅडम, मिनिस्ट्री रिशफल पॉसिबिलिटी आसा आनी तुमचें नांव खंय तरी मिनिस्ट्री मेळपाक आसा, तुमकां सांगपाचें। See, it is a decision of Honorable Chief Minister and the party. I am not aware of anything. But तुमकां मिनिस्ट्री मेळ, आर यू रेडी फॉर दॅट? Who is not ready? Tell me. Everyone is ready and I am ready. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। गोंय सरकारान गोंय राज्य दायज धोरण 2025 जाहीर केले। दायज धोरण खाला राज्याची गिरेस्त संस्कृती आनी सैमीक दायज सांबाळपाक महत्वाचे थारतले।
इतिहासीक वास्तू, दायज घरां, लोककला, उत्सव, शिक्षण, कायदेशीर सुदारणा आणि जैवविविधतायेची राखण करपाचेर ह्या धोरणात भर दिलेलो आसा अशें पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. गोय राज दायज धोरण 2025 खाला इतिहासीक वस्तू, दायज घरां, लोककला आणि व्यवसाय सांबाळटले. तशेंच पोर्तुगेज काळांतली घरां पर्यटना खातीर वापरपाक मेळटली हे खातीर नवी येवजण सुरू करतले. ह्या धोरणांत 22 खाजगी घरां, 222 दायज थळां, 46 लोककला आणि 62 पारंपारीक व्यवसायांचो आस्पाव आसा अशी माहिती पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. पॉलिसी फ्रेम करता आसतना तांणी अनेक जे पॉलिसी हॅज बीन फॉर्म्युलेटेड बाय स्टडींग दी ग्लोबल, नॅशनल अँड स्टेट लेवल फ्रेमवर्क concerning conservation of heritage such as UNESCO World Heritage Convention 1972, Biological Diversity Act 2802, Venice Charter etc. and Goa's own Ancient Monuments Act. म्हणजे पॉलिसी फ्रेम करचे पयलीं वर्ल्डान भितर अशे तरेचे जे हे आसात, नॉर्म्स आसात, ताचो पूर्ण अभ्यास केलो आनी आमचे गोंयचे जे अनेक पुस्तकां आसात आनी आमचे दायज आसा हाचो पूर्ण अभ्यास केले नंतर ह्या पॉलिसीक हात घालो. लिगल अँड लेजिस्लेटिव्ह फ्रेमवर्क म्हणजेच आमकां जे एक्ट्स जाय पडटले तातूंत भितर कॉन्ट्रोवर्सीस निर्माण जावपाक जायना. सेंट्रल आनी स्टेट एक्ट्स आसात ते आमकां कशा पद्दतीन जाय ह्या पॉलिसी भितर आमकां मेळटात. कोर हेरिटेज मॅनेजमेंट एरियाज म्हणजेच आमी कन्जर्वेशन करतले, रिस्टोरेशन करतले, प्रिजर्वेशन करतले, प्रमोशन करतले किंवा ज्यो गजाली रेव्हेन्यू जनरेशन कशें करतले, रेव्हेन्यू शेअरिंग कशें करतले, हे सगळे आस्पेक्ट ह्या पॉलिसी भितर आमकां डॉक्युमेंटेड सापडटात. वी हॅव 57 प्रोटेक्टेड सायट्स ज्यो आमच्यो आर्किओलॉजीन भितर आसात. ताचे शिवाय ह्या पॉलिसीच्या अंतर्गत सुरवातीकच ह्या एका वर्सा भितर वॉट वी हॅव आयडेंटिफायड टेंटेटिवली आम्ही आयडेंटिफाय केल्या 222 हेरिटेज सायट्स. ओके, 122 हेरिटेज हाऊसेस, 46 फोक फॉर्म्स म्हणजे आमचे इंटेंजिबल हेरिटेज म्हणटा ती, 61 ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स. कळ्ळें न्ही? हातूंत भितर आनीक जायते कितें आसा. पर्पल फेस्ट 9 ऑक्टोबराक सुरू जातले आणि 12 ऑक्टोबर मेरेन सोंपतले अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगले. पर्पल फेस्ट इज ऑन 9th, 11th, 9, 10, 11, 12 4 दीस ऑक्टोबर. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकार. शेनवारा गोंयांतल्या 70 काणकोण, सांगे, केपें, दारबांदोडे आणि फोंडे ह्या 6 म्हालांनी FRC म्हळ्यार वन हक्क दावे निकालात काडपा खातीर खासा ग्रामसभा जातल्यो. गोंयभर सद्याक FRCच्यो सुमार 10,000 वयर पेंडींग केसी आसात. पळोवयात हो स्पेशल रिपोर्ट. FRA म्हळ्यार फॉरेस्ट रायट एक्टा खाला FRC म्हळ्यारूच फॉरेस्ट रायट्स क्लेम वन हक्क दावे बेगिनात बेगीन निकालात काडपा खातीर सरकारान यत्न सुरू केल्यात. मुख्यमंत्र्यान कांय दिसा फाटीं खासा बसका घेवन FRC खातीर 14 जुनाक उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात खासा ड्रायव्ह घेतिल्ली. ताका लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळिल्लो. आता 21 तारखेक शेनवारा खासा ग्रामसभा जातल्यो. 70 काणकोण, सांगे, केपें, दारबांदोडे आनी फोंडे ह्या 6 मालांनी ह्यो ग्रामसभा जातल्यो. ह्या ग्रामसभांनी FRCच्यो फायली खंय अडकून उरल्यात त्यो कश्यो पुराय करच्यो हाचेर चर्चा जातली आनी फायली पुराय करून त्यो फुडें धाडटले. सद्याक गोंयांत FRCची आंकडेवारी आसा ती अशी. पुराय गोंयांत FRCच्यो 10,136 केसी प्रलंबीत. काणकोणात 2,555, केप्यां 1,840, सांग्यार 1,222, फोंड्यां 260, दारबांदोड्यां 1,777 आणि 70 2,482 केसी प्रलंबीत आसात. आता मेरेन 1,007 वन हक्क दावे निकालात काडीत लोकांक जमनींच्या संदींचे वाटप. 949 केसी भायर मारल्यात. 70 मालात FRC विशीं कांय प्रमाणात गोंधळाचें वातावरण आसा. ताचें कारण म्हळ्यार 70 मालांतल्या सावर्डे पंचायत क्षेत्रांतल्या करंजोळ गांवच्या लोकांनी FRCच्यो फायली तयार करून उपरांत आमकां FRC खाला जमनी नाका म्हूण लेखी बरोवन दिला. ताका लागून करंजोळ 70चे सुमार 300 FRCचे दावे उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान भायर आयल्यात. मात आता सोनाळ आणि बंदिरवाडा ह्या गांवच्या लोकांनी एकठांय येत नवी FRC समिती स्थापन करपा खातीर पुढाकार घेतला. शेनवारा जावपी ग्रामसभेत ही नवी FRC थारावन सोनाळ आणि बंदिरवाडा ह्यो गांवच्या लोकांच्यो FRC फायलींची प्रक्रिया सुरू जातली.
FRC केसीं खातीर नोडल अधिकारी म्हूण काम पळोवपी गोंय नागरी सेवेंतले वरिश्ठ अधिकारी डॉक्टर अजय गावडे हांणी हे विशीं अदीक म्हायती दिली. 70 तालुक्यान 300 केसी आसा. करंजोळ म्हूण गांव जो आसा थंयचे क्लेमंट्स हे सगळे, हांच्यांनी खूब वेळा तांकां सांगलें तुमचे क्लेम दाखयात, खूब जालो. आनी हे लोकांनी एक रिप्रेझेंटेशन दिलें कलेक्टराक की आमकां आमच्यो क्लेम आमची जमीन आमकां त्यो क्लेम नाका अंडर FRC अशें म्हणून ताजें कितें जाता एकदां जालें दोनदां जालें. सो आतां ते DLC लेवलाक मागीर कितें करता तांकां नाका जाल्यार केन्ना पर्यंत अशेंच म्हणून ते उरतात ती पेंडन्सी. जेन्ना क्लेमंटूच सांगता जमीन आमकां ते FRCचे अंडर ना जाल्यार अशें आतां जेन्ना DLCच्या मिटिंगेंतल्यान जर तूं पळयशात जाल्यार त्यो केसी रिजेक्ट केल्यो गेल्यो कारण क्लेमंटूच येवपाक रेडी आनी क्लेमंटूच स्वता सांगता की आपल्याक नाका म्हणून. पूण हालींच हांव एक 70 एका गांवांत गेलो. म्हाका दिसता कांयशे लोकांक ताजो समज अजून कळूं ना की एक्झॅक्टली रिजेक्ट जाला म्हणल्यार कितें, किंवा तांकां खबर तरी आसा काय ते रिजेक्ट जाला. पूण हांवें जेन्ना कलेक्टराक जेन्ना हांवें विचारलें की आमी वी हॅव टू हियर देम, वी हॅव टू एन्श्योर दॅट, आनी ते सगळे प्रोसेस करून तांकां कॉपी दिवपाक जाय की तुमचें अशें रिप्रेझेंटेशन आशिल्लें आनी त्या प्रमाणे तांकां इंटिमेशनूय वचूं जाय कारण तांकां कळपाक जाय आनी ती प्रक्रियाय केल्ली आसा की तुमची ही क्लेमी ज्यो आसा तेंचे त्यो तुमी दिल्ल्या रिप्रेझेंटेशनाक लागून कन्सिडर जावना आनी त्यो रिजेक्ट जाल्यात. आतां तांकां प्रॉब्लेम केन्ना जातलो, रिजेक्ट जाल्या नंतर तेजी आणखी फुडली प्रोसिजर आसा ती मागीर अजून सुरू जावना. ते मागीर जेन्ना सुप्रीम कोर्टान केस चालू आसा ह्यो जितल्यो क्लेम्स आसा त्यो डिस्पोज करपाक आनी सुप्रीम कोर्टाची ऑलरेडी डायरेक्शन आसा की कारण ज्यो रिजेक्ट क्लेम जाता ताजेर कसो कितें पाठपुरावो सरकारान करपाक जाय एज अ स्टेट. फक्त गोंय राज्याक न्ही तर पुराय जे आमचे भारत देशभर वेगळे वेगळे राज्यांक सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन लागू जाता. म्हणटकीर ज्यांनी ह्यो नाका म्हणून सांगले तांचो कितें विचार आसतलो तांणी तो रिकन्सिडर करून कितें एक्झॅक्टली समजून घेवपाक जाय. सो 300 केसी एकाच करंजोळ गांवच्यो तांणी नाका म्हणल्या म्हणून रिजेक्ट जाल्यात. आतां रिजेक्ट जाल्या म्हणल्यार कित्याक क्लेमंट जर येना, क्लेमंट जर दाखयना आपली जमीन जाल्यार कल्टिवेशन कोणाक खबर ना. सो बेजिकली ती क्लेम तांणी करप आसता. राज्य सरकारान सगळे FRC म्हळ्यार वन हक्क दावे निकालात काडपा खातीर अंदू वर्सा 19 डिसेंबराची डेडलायन दवरल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. म्हापशा पालिकेन थापिल्ले जाचक नितळसाण शुल्क म्हळ्यार सॅनिटायझेशन फी तशेंच हेर मागण्यो मान्य जावंक नाशिल्ल्यान सोमारा 23 जुनाक पुराय म्हापशा बाजारपेठ बंद दवरपाचो निर्णय म्हापशे वेपारी संघटनेन घेतला. पळयात पुराय बातमी. उत्तर गोंयचो सगळ्यांत व्हड बाजार म्हणल्यार म्हापशेचो बाजार. हांगा सदचे जिणेक लागपी सगळे सामान उपलब्ध आशिल्ल्यान हांगा गोंयभर लोकांचो येवज आसताच. दर दिसा हजारांनी लोकांचो झुंड ह्या बाजारांत येता वता. मात होच बाजार एक दीस बंद दवरपाची पाळी म्हापशेच्या वेपारी संघटनेर आयला. 23 तारखेर म्हणल्यार सोमारा हो बाजार बंद दवरपाचो निर्णय म्हापशे वेपारी संघटनेन घेतला. म्हापशे पालिकेन थापिल्ले जाचक नितळसाण शुल्क म्हणल्यार सॅनिटेशन फी तशेंच हेर मागण्यो मान्य जावंक नाशिल्ल्यान बाजार बंद दवरपाचो निर्णय म्हापशा वेपारी संघटनेन घेतला. म्हापशा वेपारी संघटनेन म्हापशा पालिका तशेंच नगर विकास खात्या कडेन निवेदन सादर करून 4 मागण्यो तांच्या मुखार मांडल्यात. वेपारी संघटनेच्यो त्यो 4 मागण्यो अश्यो: जो नितळसाण कर 5 वर्सांचो लागू केला तो एकाच वर्साचो म्हणल्यार 2025-26 वर्सा सावन लागू करचो. वेपाऱ्यांक नितळसाण शुल्काचो जो श्रेणी दर लागू केला तो योग्य ना, तातूंत फेरबदल करचो. ज्या वेपाऱ्यांनी आतां मेरेन 5 वर्सांचो नितळसाण शुल्क भरला तांचे 4 वर्सांचे पयशे तात्काळ परत दिवचे. वेपार परवान्यांच्या वेळार नूतनीकरण जावंक नाशिल्ल्यान लागू जावपी उसरा शुल्क माफ करचो. मात पालिकेन ह्या संबंधान कसलोच निर्णय अजून मेरेन घेवंक ना. पालिका मंडळ आनी अधिकाऱ्यांनी आमच्या मागण्यांकडेन पुरायेन आडनदर केल्या म्हूण वेपारी संघटनेचो आरोप. नितळसाण शुल्काचे आर्थीक वजे हे बाजारांतल्या वेपाऱ्यांकूच न्हय जाल्यार शारांतल्या सगळ्या वेपाऱ्यांक तशेंच सर्वसामान्य लोकांक सोंसचे पडटले. हो नितळसाण कर लागू करपाची प्रक्रियाच मुळांत बेकायदो आसा. पालिका कारभारांत अवैधपणां वाडला. ताचो मार शारांतल्या लोकांक तशेंच वेपारी वर्गाक बसता. 2 दिसां भितर आमच्यो मागण्यो मान्य केल्यो ना जाल्यार सोमारा 23 जुनाक बाजार बंद दवरून आंदोलन करपाची शिटकावणी संघटनेन दिला. सोमारा सगळ्या म्हापशेचे जे ट्रेड होल्डर्स आसा पळय, ट्रेड लायसन होल्डर म्हणजे सगळे म्हणजे जे सर्विसीस दोतोर म्हण आमचे वकील म्हण किंवा सगळे म्हापसा सिटीन सगळे जे वेपार करपी लोक आसा पळय, वेपारी आसा प्लस आमचे MMA म्हापसा मर्चंट एसोसिएशन आणि सगळ्या म्हापसा शहरांचे वेपारी हांकां सगळ्यांक हांव आवाहन करता की येताच्या सोमारा सगळ्यांनी आमी वॉलंटरी आणि पीसफुली बंद पाळचो आणि सगळ्यांनी आमकां MMA सपोर्ट करचो.
हो एक दिसाचो बंद पाळलो मागीर फुडें तुमचें कितें हें जर तें जायना जाल्यार मागीर कितें फुडें जायना ते मागीर म्हणजे सध्या आमचें हें अशें आहा की आमचें काम जातलें. आमी पॉझिटिव्ह हितून वयता की सगळ्या आमच्या सिटीजनांचे म्हणजे सगळ्या आमच्या म्हापशेकारांचे हांव बी एक म्हापशेकारूच. सो म्हापशेकारांचे सारके आयकतले आनी एकामेकांक सपोर्ट करून आमी हो प्रश्नाक तडीकले. मजगती म्हापशेचे आमदार जोसुआ डिसुजा हांणी मध्यस्थी करीत म्हापशे बाजार बंद दवरपाचो निर्णय फाटीं घेवपाचें आवाहन केलें. मात जो मेरेन आमच्यो मागण्यो मान्य जायना तो मेरेन म्हापशा मार्केट बंद दवरपाचो निर्णय आमी फाटीं घेवचे नात म्हूण म्हापशा वेपारी संघटना आपल्या निर्णयाचेर ठाम. ते सांगू शकता और इट लुक्स लायक जस्ट टू क्रिएट इनकन्विनियन्स टू पब्लिक अशें म्हाका दिसता और बिझनेस. येती निवडणुका दोळ्या समोर दवरून खंय तरी आपले राजकीय अस्तित्व वाडोवपाक लागून हे खंय तरी हे आसतलें. then it looks like since it is live there is no misquoting, then it looks like there is some other agenda हो जो agenda आमी सॉल्व केलेलो आसा तो थंय उरलो. बंद करूंक जाय, लोकांक इनकन्विनियन्स करूंक जाय, लोकांचो धंदो आसा तांकां नुकसान जातलें. बरें तेंच्यांनी हे बंद दवरला तेचेर तुमी कितें सांगूंक सोदता लोकांक? हांव विनंती करता धंदो जो आसा तो म्हापसा कमर्शियल हब म्हणटा आमी, कमर्शियल सेंटर म्हणटा आमी, म्हापशा धंद्या खातीर चलता. जर बंद जातलो जाल्यार त्याच दुकानदाराक त्रास जातले, म्हापशेकारांक त्रास जातले आनी बार्देसकारांक त्रास जातले. दे शूड नॉट टेक यूज द शॉपकीपर्स फॉर सम अदर एजेंडा. विशय आसा मांडलेलो आसा, documents or whatever communication is already sent to the concerned department. It is already sent to the director who oversees the functioning of the council. Bureau Report, Gomandak TV. पुंडलिक आवरादे हरी विठ्ठलाच्या नामघोषात केपेच्या श्री संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी मंडळान पंढरपुराच्या दिकेन आषाढी एकादशीच्या पायी वारीक प्रस्थान केले. पायी वारीच्या शुभारंभा वेळार वारकरी भक्तांक गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक तशेंच प्राध्यापक सुभाष वेलिंगरान उपस्थित रावन शुभेच्छा दिल्यो. तशेंच माशेलच्या गोपाळ कृष्ण मंडळान लेगीत आषाढी एकादशीच्या पायी वारीक प्रस्थान केले. ह्या वेळार आमदार गोविंद गावडेन वारकऱ्यांक आपल्यो शुभेच्छा दिल्यो. पुंडलिक आवरादे हरी विठ्ठलाच्या नामघोषात केपेच्या श्री संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी मंडळान पंढरपुराच्या दिकेन आषाढी एकादशीच्या पायी वारीक प्रस्थान केले. पायी वारीच्या शुभारंभा वेळार उपस्थित राहून वारकरी भक्तांक गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक तशेंच प्राध्यापक सुभाष वेलिंगरान शुभेच्छा दिल्यो. पायी वारी करून गोंयच्यान पंढरपूर पावपाक सुमार 15 दीस लागतले अशें संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी मंडळ दक्षिण गोंयचे अध्यक्ष डॉक्टर गुरुदास नायक हाणें सांगलें. एक विज्ञान आसा वारकरीचे हांगासरल्यान हजारो वर्सांची परंपरा वारकऱ्यांनी जी जपल्या आनी अख्खो एक म्हयनो पायी चालत देवाचें नामस्मरण करत थंय वचप, ताजेर आतां व्हडले व्हडले पाश्चात्य जे देश आसात ते ताजेर PhD करता. हें कितें चल्लां काय म्हणून शिक्षीत समाज आसूं मागीर तो अशिक्षीत आसूं कोणूय आसूं, एक भारावलेलो एका हातून भितर ताका एक भार आयिल्लो आसता, त्या भारान भितर तो त्या पंढरपूरच्या वारीक वता आनी आपोआपच खंयच्या दोतोराक दाखोवपाची गरज ना, ताजे अर्द्यांतली अर्दी जी कितें आसा ती खंयच्या थंय पयलीं काबार जाता. विठ्ठलांचो निवास जो आसा हो महाराष्ट्रान आनी पंढरपुराक जालो. थंयच्यान त्या भक्तींतल्यान सगळ्या देशभर अश्यो ज्यो वावटळी गेल्यो, त्या भक्तीच्यो लहरी ज्यो गेल्यो, आमच्या देशान सगळ्या ठिकाणी सगळ्या जातींतले संत जन्माक आयले. तरे सगळ्यांनी वारकरी संप्रदायांच्या जाग्यार पण भक्ती संप्रदाय हो खूप मोठो संतांनी केलो. पण ताची श्रेय जर खंय जर वता जाल्यार भक्त पुंडलिकान जे विठोबाचे प्रत्यक्ष निवास हांगा घडोवन हाडलो, आमच्या भुमीन घडोवन हाडलो. अशा पंढरपुरात आणि हाका सगळें श्रेय वता. ही वारी सुद्धा जी काढली वता ही पंढरपूरच्या विठोबाच्या नावान काढली वता आणि त्या ठिकाणी आम्ही प्रस्थान करतात. ही श्री संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी मंडळा अध्यक्ष दक्षिण गोवा केपे ही आयची चवथी आषाढी एकादशी पायी वारी निमित्त ही वारी सुरू जाल्या आणि आयच्यान ती बरोबर 17 दिसांनी म्हणजे जवळ जवळ 4 तारखेक आम्ही पंढरपुराक हारी आसतले. वाटेर वता आसतना नामस्मरण, हरिपाठ, गजर, कीर्तन, प्रवचन हे सगळ्यांचा आस्वाद घेत सतत नाम संकीर्तन करत आणि वाटेर एक तरेचो इनडायरेक्टली
प्रचार आणि प्रसार करीत वता, म्हणजे देवाचे हे म्हत्व पडचें किंवा वारीचें म्हत्व पडचें. आणि नंतर 4 तारखे पावतरी 5 तारखे रेस्ट, 6 तारखे एकादश करतात, 7 तारखे काल करून भायर सरतात. माशेल गोपाळ कृष्ण मंडळान लेगीत आषाढी एकादशीच्या पायी वारीक प्रस्थान केले. आमदार गोविंद गावडेन वारकऱ्यांक आपल्यो शुभेच्छा दिल्यो. आमी पायी चालत जे मंडळ आसा गोपाळकृष्ण पायी वारी जे माशेलांतल्यान आमी चालू केला आनी आमी पंढरपूर वयता चलत. सो एक भाग्य लागता, कित्याक आमकांय दिसतालें की वचपाचें म्हणून. सो अंदू हें भाग्य आमकां लागलां आनी आमच्या वांगडा बाकीचे माऊली आसा. टोटल आमी 67 आसा हे ग्रुपाक, जाणटे नेणटे सगळे आसा. सो देवाचें नाम स्मरण घेवन आमी आयच्यान कॉमेस करता आनी 2 तारखेक पंढरपूर पावतले. पण पायी वारी करणारे लोक जे असतात ते भक्त जे असतात ते वेगळेच असतात आणि म्हणूनच ह्या पायी वारीक वेगळेपण आसा. आणि ह्या पायी वारीक वचणारो प्रत्येक जो भक्त जो आसा तांकां ताकद दिवची, तांकां बळगें दिवचें, तांचे कुटुंबाक बरे तरेचे जीवन प्राप्त करून दिवचें, आरोग्य प्राप्त करून दिवचें, हेंच हांव ह्या समयाचेर म्हणटलो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचेर आणि हेर प्रशासकी पदांचेर बिनराजकी मनशाचीच नेमणूक करची अशी मागणी कला राखण मंडळान केल्या. कला अकादमीत राजकीय फुडाऱ्यांच्या हस्तक्षेपाक लागून कितें जाता हें जग जाहीर आसा. कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचेर आणि हेर प्रशासकी पदांचेर सरकारान कला क्षेत्रांतल्याच मनशाची निवड करची अशी मागणी कला राखण मंडळाच्या सदस्यांनी केला. ओके, सरकाराची जबाबदारी आसा हांगा नवो चेअरमॅन अपॉइंट करपाक जाय, ताजे बरोबर वायस चेअरमॅन अपॉइंट करपाक जाय, ताजे बरोबर जनरल कावन्सील आनी एक्झिक्युटीव बोर्ड हो अपॉइंट करपाक जाय. सो आतां ह्या कला अकादमी भितर राजकारण्यांक हाडटकर कितें दुर्दशा जाता वा बाकीचे कडेन कितें दुर्दशा जाता ती सगळी आमी पळयिल्ली आसा. ताका लागून आमचो सामको स्पेसिफीक डिमांड आसा की आतां तरी सरकारान कलाकारांच्या ह्या सगळ्या दबावा मुखार येवन तुमकां मंत्र्याक काडचें पडलें, तश्यो बाकीच्यो गजाली तुमकां जाग्यार घालच्यो पडटल्यो. आनी ती आमची मागणी आसा की जेन्ना तुमी चेअरमॅन अपॉइंट करतात, जावं कला अकादमीचेर वा जावं राजीव कला मंदिराक वा काणकोण जें कला मंदिर रवींद्र भवन आसा त्या रवींद्र भवना भितर, थंय चेअरमॅन व्हायस चेअरमॅन हे कलेच्या क्षेत्रांतले मनीस आसपाक जाय. ते मनीस आमकां राजकारणी नाकात, कारण राजकारण्यांनी कितें जाता तें आमी पळयिल्लें आसा. खंयचोच मंत्री, खंयचोच आमदार वा खंयच्याच पक्षाचो पदाधिकारी जो आसा तो हांगा चेअरमॅन आनी व्हायस चेअरमॅन म्हूण नाका. जशें पयलीं चलतालें तशे तरेन तें जावं दी. आनी एडमिनिस्ट्रेटीव अनुभव आशिल्लो, फकत बेश्टोच हें न्ही, एडमिनिस्ट्रेटीव प्रशासनाचो प्रशासकी कामाचो अनुभव आशिल्लो अशे तरेचो एक जाणकार, कलेची जाण आशिल्लो जाणकार कलाकार वा कलेच्या क्षेत्रांतलो, साहित्याच्या क्षेत्रांतलो, वेगवेगळ्या हातूंतलो हे जे आसा ताजी जाण आशिल्लो मनीस आतां तरी सरकारान हांगा चेअरमॅन म्हणून अपॉइंट करचो, ताजे बरोबर व्हायस चेअरमॅन म्हणून अपॉइंट करचो, ताजे बरोबर बरे बरे कलाकार आसा ते एक्झिक्युटीव बोर्डाचेर घेवचे, जनरल कावन्सिलाक घेवचे आनी त्या पद्दतीन राजीव कला मंदिर आनी हें जें कला अकादमी आसा ती आतां कलाकाराच्या हातांत दिवन पयली भशेन कलाकारांनी ती चलोवची अशी मागतात. आनी त्याच भशेन अजून पर्यंत काणकोण रवींद्र भवनाची अपॉइंटमेंट जाल्ली ना. थंय बी ह्या कलाकारांक आनी कलेची जाण आशिल्ल्या मनशांक जे बिनराजकीय आसात आनी कलाकार आसात आनी प्रशासकीय अनुभव आसा त्या लोकांक अपॉइंट करचे अशें आमी मागतात. वेर्णा उद्देगीक वसणुकेत आशिल्ल्या इंडोको फार्मा कंपनीची नोकर भरते खातीर परतून देश पातळेचेर जायरात. गोवा फॉरवर्ड आनी RG आक्रमक पोरू वर्सा ह्याच कंपनीन अशीच जायरात काडिल्ल्यान बोवाळ पडिल्लो. वेर्णा उद्देगीक वसणुकेत आशिल्ल्या इंडोको फार्मा कंपनीन नोकर भरते खातीर देश पातळेचेर जायरात काडिल्ल्यान परतून बोवाळ सुरू जाला. ही प्रक्रिया 17 ते 29 जून मेरेन गोंय तशेंच गोंया भायल्या राज्यांनी जातली अशें जायराती वेल्यान कळटा. गोंयांत आशिल्ल्या फार्मा कंपनीत भायल्या राज्यांतल्या लोकांक भरती करपाच्या प्रक्रियेक लागून गोंयकारांचेर अन्याय जाता. गोंयांत आशिल्ल्या कंपनीत स्थानिक लोकांक नोकऱ्यो दितले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान फाटल्या वर्सा दिल्ले. मात हें आश्वासन फेल थारलां अशी खर टिका विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केल्या. इंडोको फार्मा कंपनीन फाटल्या वर्साय गोंया भायल्यांक भरती करपा खातीर जायरात काडिल्ली, मात विरोधकांनी बोवाळ केल्ल्यान तांकां गोंयांत इंटरव्यू घेवचे पडिल्ले. परतून ह्या कंपनीन जायरात काडल्या आनी भायल्या लोकांक घेवन कंपनी चलोवपाक सोदता. गोंयांत गोंयकारांक प्राधान्य मेळना जाल्यार कंपनीच बंद जावपाक जाय अशी टिका गोवा फॉरवर्डचो मुखेली विजय सरदेसायान केल्या. 1 वर्सा नंतर हीच कंपनी परती बोईसर, गुजरात आनी पुण्याक एडवर्टिजमेंट धाडटा.
आनी एडवर्टिजमेंटान रिक्वायरमेंट कितें आहा BSc B.Pharm ह्यो सगळ्यो कॉलेजी आनी सगळे भुरगे गोंयांत आसात. सो हे भायल्या लोकांक घेवन गोंयची इंडस्ट्री जंय गोंयांत ताका गोंयच्या सरकारान ताका फायदो केला आनी इंडस्ट्रियल प्लॉट दिल्या थंय भायल्या लोकांक घेवन गोंयांत इंडस्ट्री चलोवंक सोदता. गोंयांत गोंयकारांक प्राधान्य म्हणटा तें मेळूंकूच जाय आनी जर मेळना जाल्यार ही इंडस्ट्री बंद जावपाक जाय. गोंयांत प्रायवेट सॅक्टरान जे गोंयचो टॅलंट आहा तांकां जर गोंयांत जॉब मेळना जाल्यार ही इंडस्ट्री आनी आमकां कित्याक जाय. ते बेगीनच्या बेगीन एक्शन घे नाजाल्यार आमकां लॉ वी वील हॅव टू टेक लॉ इन टू अवर हँड्स अँड सी दॅट दीस कंपनी शट्स डावन. मजगती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान कंपनी सामकार निषेध केलो. कंपनीच्या प्लांटात काम करपा खातीर जाय तशे एक्सपर्ट गोंयांत कमी आसा अशें कंपनीच्या अधिकाऱ्यां कडेन उलोवप केल्या उपरांत कळून आयिल्ल्याचे RGPचो मुखेली मनोज परब सांगता. आयकयात. हो जो तेंचो प्लांट आसा हो खंय तेंचो एक स्टरायल प्लांट आनी हो प्लांट फक्त सिपलाचो आनी तेंचोच गोंयांत आसा. आनी ह्या प्लांटान जे एक्सपर्ट जाय जे स्टरायल एनवायरमेंटान काम करपी जे एक्सपर्ट जाय ते गोंयांत भुरगे खूब कमी आसा आनी ते कंटिन्युअस खंय हे पोजिशनाक लागून ते एडवर्टिजमेंट घालीत आसा आनी तांकां भुरगे मेळोंक ना म्हणून तेंच्यांनी भायर घातले आनी तेंच्यांनी हे रिक्वायरमेंट आसा म्हणून आमच्या गोवोरमेंटाकूय तेंच्यांनी इंटिमेट केल्लें तेंच्यांनी सांगलेलें. आमचो सरकार BJPचो सरकार आसा हो कितें करता गोंयकारांक लागून हे सगळ्यांक खबर आसा. सो हितून जो मेजर फेलियर जो आमकां आयडेंटिफाय जालो तो म्हटल्यार आमच्या सरकाराचो. कित्याक ह्या प्लांटाक लागून जे भुरगे लागता ते भुरग्यांक तयार करपाचें काम तांकां तो स्टाफ दिवपाचें काम ते गॅप भरपाचें काम हे सरकाराचें आसल्याचें सरकारान करूंक ना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV.